भांगरभूंयच्या खाशेली खबर कार्यावळीत तुमकां अनुजा खांडेपारकाराचो येवकार। आदले दिसाचे शेळे जेवण भलायकेक कितले बरे आनी वायट। भारतीय संस्कृतायेंत अन्नधान्याक पूर्ण ब्रह्म अशें मानतात। अन्न उडोवप हो जेवणाचो अपमान मानतात। ताका लागून आज केल्ले जेवण जर उरलें जाल्यार ते लोक परतून तापयतात आनी खातात। पूण कांय जाणांच्या मतान जेवण परतून तापोवन खाल्यार ते भलायकेक माल अशें मानतात। संवसारीक भलायकी संघटनेनूय हे विशीं म्हायती दिल्या। आदल्या दिसाचे शेळे जेवण कशें परतून गरम करचें हाचे विशीं WHOन म्हायती दिल्या। WHOच्या म्हणण्या प्रमाण शिजयल्लें जेवण रोखडेंच खावपाची इत्सा ना जाल्यार परतून गरम करचें, पूण तें सारखें तापोवप गरजेचें आसता। अशे तरेन जेवण परतून तापयल्यार तें सुरक्षीत आनी निरोगी उरतलें। जेवण सेगीत तापयल्यार तें सारखें पचना। कोंबडी, तांतयां अशें प्रोटीन आशिल्लें खाण परतून तापयल्यार तांतल्या प्रोटीनाची रचणूक बदलता। हाका प्रोटीन डिनॅच्युरेशन अशें म्हणटात। हे प्रक्रिये उपरांत पोषक तत्वांचे प्रमाणूय उणें जाता। तांदूळ, पास्ता सारकिल्लीं खाणां शिजयतकच बॅक्टेरिया वाडटात। परतून तापयल्या उपरांत लेगीत ही बॅक्टेरिया नष्ट जायनात आनी रोगांचो धोको वाडटा। बटाटे वा ब्रेडापासून तयार केल्लें खंयचेंय जेवण परतून तापयल्यार तातूंत एक्रिलामाइड तयार जाता। हाका लागून कॅन्सर सारकिल्ले रोग जावंक शकतात।